ल्हानसान जॉबाच्या आशेन गोयच्या दोन तरणाट्यांचे अमेरिकेक वचपाचे स्वप्न तांचो प्रवास सुरू जावच्या पयलींच सोंपलो। अमेरिकेत बऱ्या नोकरे खातीर प्रयत्न केलो, मात थंय सरळ रस्त्यान वचप शक्य नाशिल्ल्यान दक्षिण अमेरिकेतल्या जंगलांतल्यान तांणी प्रवास केलो। उपरांत ते अमेरिकेच्या बॉर्डरीचेर पावले, मात थंय तांकां पकडले। दोगां मदलो एक तरणाटो अमेरिकेक पावपा खातीर ह्युमन ट्रॅफिकर्स वतीन स्मगल जातालो, मात ताचेंय स्वप्न तुटलें। डंकी रूट म्हण ह्या वाटेची वळख आसा। डंकी म्हळ्यार इल्लीगल इमिग्रेशन वा बेकायदेशीरपणान दुसऱ्या देशांत घुसप। कित्येक तरणाटे ह्याच वाटेचो वापर करून अमेरिकेंत वतात, मात कित्येकांक धरले वता आनी उपरांत एकतर जेलींत घालता नाजाल्यार तांकां परत धाडटात। त्याच प्रमाण जे दोनूय गोंयकार, एकलो साडजोराचो जाल्यार दुसरो शिरोडेचो, हे गेल्याच म्हयन्यांत अमेरिकेक वचपाक गेल्ले, मात अमेरिकेच्या C-17 मिलिटरी विमानान हतकड्यो आनी पांयाक बेडयो घालून तांकां परत धाडले। गोंयकारांक अशा तरेन धाडपाची ही पयलीच घडणूक आसा। ज्या ग्रुपाक डिपोर्ट केल्लो तातूंत 2 गोंयच्या भुरग्यांचो आस्पाव आसा। ही खूब दुख्खद गजाल आसा। ह्या भुरग्यांची आर्थीक परिस्थिती गरीब आसा आनी ताची फॅमिली तांच्या पुताचेर निर्भर आशिल्ली। ह्या भुरग्यांक हांगा जॉब्स मेळना, देखून ते भायर जॉब्स सोदतात। ही सरकारान शिकपा सारकी गजाल आसा की कित्याक तरणाटे आपलो जीव धोक्यान घालून अशे बेकायदेशीरपणा करून दुसऱ्या देशांनी वचपाक पळयता, अशें आमदार क्रूज सिल्वा म्हणटा। त्याच प्रमाण हाचेर उलयतना NRI कमिशनर नरेंद्र सावयकर म्हणटात, USAन जॉब सोदपाक म्हण हे दोनूय तरणाटे गेल्ले, मात तांचे कडेन सारके डॉक्युमेंट्स नाशिल्ल्यान तांकां अटक जाल्ली। त्याच प्रमाण जे कोण भायर जॉबाक लागून वचपाक सोदतात, खास करून थ्रू एजंट्स, तांणी सगळी डिटेल्स व्हेरीफाय करपा जाय, नाजाल्यार NRI कमिशनाची तांणी मदत घेवंक जाय।